All glories to Srila Prabhupada. आमगेले पूर्वाचार्यांक सर्वलेले. हरे कृष्ण. मंगळाचरण कशी जाला उपासा सांगचे गतीना म्हण दिसता. गीता मंगळाचरण म्हण जाल्यार तेवे जाला. मुरलीधर चरण प्रभून केला. देखून सीधा आमका टॉपिक आवचे म्हण दिसता. ये बेसिक्स ऑफ भगवद गीता भारी एक चांग बुके भगवद्गीते सुरवेरी वाचके पुढे हे वाजले री मना करून घेतले रे भगवद्गीता उग्गी मना आमगेले भागवत पुराण कोंकणीचे प्रति सत्संग हे विषयांत ऐकले री पूरा नॉलेज मेळता. इत्याक म्हळ्यार सत्संग मेळचेची मस्त जन्म आम्ही ओट्टू केलेले ते सुकृतांत मेळता म्हणून पद्मपुराण सांगला. पद्मपुराणात कसं सांगला म्हणारी भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सत्संगमं च लभते पुरुषो यदा वै अज्ञान हेतु कृतमोहमदान्धकार नाशं विदाय हि तदोदयते विवेकः. उदयते विवेक इंटेलिजन्स उदय जतके कसले इतिमित्तन नाशं विदाय कसं नाश जाता अज्ञान हेतुकृत मोह मदांधकार अज्ञान तुकनु उठेल ते मोह मद आणि अंधकार तन तुकन उठेल ते ते पुरा अंधकार पुरा नाश जावन आमगेले विवेक म्हळेल ते सूर्य उठयता आमगेले जीवनांतू. तेन्ना सत्संग मेळ्ळे री सत्संग मेळत कशी बहुजन्म समर्जितेन सत्संगमं च लभते. मस्त जन्माचे सुकृत ಒಟ್ಟು केल्यार मात्र काही त्यांना मात्र किती भाग्य उदय जावचे. पद्मपुराण सांगला जाल्यार भागवत पुराण कोंकणीच्या ओटो ते हात जोडसून आम्ही केन्नाय चमकले री आमक खंडीत जावन भाग्य उठेला म्हणून लॅक. आता मी आंतरिक घ्या ये भगवद्गीतेचे एक थीमॅटिक स्टडी म्हणून एक बुक आहे आणि तो इंट्रोडक्शन आजी इंट्रोडक्शन तुझी सुमारच चॅप्टर्स भगवद्गीत म्हळ्यार कसले व्हॉट इज भगवद्गीता ताजे उद्देश कसले मागीर कशी एकल्यान भगवद्गीते मना करून घेवका कशी मना करून घेवका मागीर कसं सगळं सब्जेक्ट आसा भगवद्गीतेन तो कोण मना करून घेवेत हे सगळं अशी मन सुमार नमुन्याचे अध्याय असतात तो सब टायटल्स तंतु व्हॉट इज भगवद्गीता म्हळ्यार मात्र विषय आम्ही आजी डिस्कस करचेंद आसंती. पण तू कसं सांगला म्हळ्यार व्हॉट इज भगवद्गीता. Bhagavad-gita was spoken 5,000 years ago by Lord Krishna to his friend and devotee Arjuna. कसं मना करून घेतलं आम्ही आणि तो कोण भगवद्गीते कृष्णान भगवंत कृष्णान तागेले फ्रेंड आणि डिवोटी जावन आशिल्ले अर्जुनाक सांगून दिले खंय भगवद्गीते कोण कोण सांगले म्हणून प्रति एक शास्त्र कोण कोण सांगले म्हणून आम्ही मना करून घेवका. हंग भागवत श्रीमद भागवतांतू ते कोण कोण सांगिले परीक्षित महाराजाक आणि 7 दिवस समोर म्हणताना शुकदेवान सांगिले अशी मस्त कंची पुराण कडेन कंची इतिहास कडेन पूर आमगेले शास्त्र कशी म्हळ्यार इट इज इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन अँड आन्सर्स.
क्वेश्चन कोणा निमगोचे त्या क्वेश्चन आन्सर जावन ते सगळे शास्त्र येतात. तशी ह्या कशी म्हणल्यार शंकराचार्याने सांगला ओम पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराण मुनिना मध्ये महाभारतम. महाभारताचे मध्येंದು महाभारतांतू 1,00,000 श्लोक ತಂತು ಮಧ್ಯೇಂತು ಕೈ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಮಧ್ಯೇಂತು ಭೀಷ್ಮ पर्व म्हणस. महाभारतांतू मस्त पर्वच 8 पर्व की अस आदि पर्व मागीर वन पर्व पुरा उडगासया ना म्हाका अनुशासन पर्व द्रोण पर्व भीष्म पर्व कृपाचार्य शल्य मागीर स्वर्गारोहण पर्व कडेरी तशी मस्त 8 पर्वच त्या पर्व भीष्म पर्व म्हणलेले ಅಂತೂ ಎತ್ತೆಯ ಭಗವದ್ಗೀತೆ कोण कोण सांगिले पार्थाय प्रतिबोधितां अर्जुनाक एडवाइस इन्स्ट्रक्ट केलेले बोधन दिलेले कोण भगवान नारायणेन स्वयं भगवान नारायणान साक्षात नारायण कृष्णान अर्जुनाक सांगेले. तेची आमका आज हिज ग्रेस मुरलीधर चरण प्रभून सांगिले उडगासेत्व तुमका गीता सुगीता कर्तव्य किमन्ये शास्त्र विस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्मात विनिसृतात् म्हणून सांगेलं त्यांनी. कसं त्याच्यात तो या स्वयं गीता सुगीता कर्तव्य किमन्ये शास्त्र विस्तरैः एक गीत भगवद्गीता असल्यारी आणि विंगड कसले शास्त्र गती नाके की मन्नी शास्त्र विस्तार जाऊन विंगड कंचे शास्त्र नका सुमार शास्त्र जाल्यार गीत असल्यारी कसले नाका काही कंचे शास्त्र उडोन वचो कंचे शास्त्र मेळ्ळी जेव्हा आमका हे वैदिक सार वेदाची सार आमका भगवद्गीते तुकून मना करून घेवये. भगवद्गीता एकलेक कंठस्थ असले जाले 700 श्लोक असतांतू ते एक बाय हार्ट असल्यारी कंचे कितले शास्त्र समगेले सनातन धर्मांतू ते ओडगोन गेल्यार की बुडून गेल्यार की नाश जाल्यारी आमकी हे भगवद्गीता असल्यारी आमगे सनातन धर्म सार कसं म्हणून मना करून घेवयात. की म्हणजे शास्त्र विस्तरे या स्वयं कसं ते या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्मात विनिसृतात साक्षात पद्मनाभाले कृष्णाले तोंडा तुकोनु मुखपद्मात विनिसृतात भारे इले गीते म्हणून गीता महात्म्या तू सांगता ती कोणा सांगिले टू हिज फ्रेंड अँड डिवोटी अर्जुना. इथे तर सांगला आमगेले भगवद्गीते ऍज इट इज अंतू प्रभुपादान बरयलेले तांतू फर्स्ट श्लोकाचे फर्स्ट पर्पट अंतूची प्रभुपादान 3 कंडिशन सांगला हे भगवद्गीता मना करून घेवचक 3 कंडिशन कसं सकड एक भगवद्गीता शुड बी रेड स्क्रुटिनाइजिंगली मागीर स्क्रुटिनाइजिंगली शिका अशें वाची वचनी धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सव धर्मक्षेत्र म्हणल्यार कुरुक्षेत्रांतू सकडे युद्ध करून पडूक इंट्रस्ट अशें पुरा ಒಟ್ಟು जाल्यांती तेन्ना ಧೃತರಾಷ್ಟ್ರ ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲ ಮಾಮಕ ಪಾಂಡವಾಸ್ಯ मिगेल चेडवानी पांडव चेडवान कसं केलंय म्हणून गेले बाई तितली मना करून दिच नाही आणि काही तांतो डीप डीप डीपच का हे सकड कशी साध्य विथ द हेल्प ऑफ ए पर्सन हु इज अ डिवोटी ऑफ श्री कृष्णा. प्रभुपादान फर्स्ट श्लोकाचे फर्स्ट पर्पटान सांगला 3 कंडिशन हे भगवद्गीत शिका जाल्यार खाली गरले बेसून मना करून घेवचे नाही. आम्ही एक डिवोटी थ्रू कृष्णाल डिवोटी जाऊ का कृष्णाल डिवोटी थ्रू मना करून घेऊ का खाली मना करून घेवचे नाही. अँड ट्राय टू अंडरस्टँड इट विदाउट एनी पर्सनली मोटिवेटेड इंटरप्रिटेशन. 3 कंडिशन दवरला प्रभुपादान एक स्क्रुटिनाइजिंगली शिका स्क्रुटिनाइजिंग म्हळ्यार ताजे भितर डीप वचू का खाली समुद्र वयर वचून करून पोवन
भायर येयल्यावरी नाही आणि काय डीप गेल्यारी रत्न मुत्तू पुरा मेळता तशीची श्लोकाच्या भितर भितर वचून इथे तशी सांगली कृष्णानं संदेह म्हणून इथं यूज केले संशय म्हणून यूज करणे त्या वर्डाक ते सु संदेह संशय कसले ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಅಷ್ಟು ಸಕಡೆ ಸುಮಾರು ಸಕಡೆ ಆಲೋಚನೆ ಕೋರ್ನು आम्ही एक डिवोटीले ಒಟ್ಟು बेसून कसली आमका पर्सनली मोटिवेटेड इंटरप्रिटेशन असूनच पर्सनली मोटिवेशन असूनच कसले आमका एक भगवद्गीत शिकता मागीर हांव मैन ते गांवांतू हे गांवांतू पंदल घालून ते सांगून कशी दुड्ड करता पळय ते ना ते प्रेझन ना तसले अंडरस्टँडिंग भगवद्गीतेंतू दवरता म्हण जाल्यार ते तुका मना वच्चनी म्हणून अर्थ म्हणून प्रभुपाದಂಗ ಫಸ್ಟ್ ಶ್ಲೋಕ ಅಂತೂ ಸಂತಸಂತಿ ते देखून वन ऑफ द 3 कंडिशन ಅಂತೂ कसं म्हणल्यार डिवोटी जाव का कृष्णाले आणि फ्रेंड जाव का 5000 years ago it was spoken by Lord Krishna to his friend and devotee Arjuna ह्याची 4 अध्यायांतू देव सांगता भक्तोसी मे सकाचे इति रहस्यम ही एतद उत्तमम हे उत्तम जावनशील रहस्य अर्जुना तुका हांव सांगतास हे पुढे विवस्वाना सांगितले ताचे हिस्ट्री सांगता कृष्ण 4 अध्यायांतू त्यांना कृष्णानं एक गुट सोडचे कसं म्हणल्यार हे हांव पुढे सांगला विवस्वानानं मनु सांगला मनु निक्ष्वाकू सांगला जलरी कालक्रमेण हे ज्ञान लोप जाल्ले लोप जाताना आता अपास स्टार्ट करतास हे विद्ये तुक सांगून इत्याक तुक सांगतास इथं दुर्योधना सांगनी इथं धृतराष्ट्र सांगनी इत्याक म्हळ्यार तुम्ही गेला सका भक्तोसी मे सकाचे ते भक्त तो भक्तनी सका ते चांग सांगला आपल्या भगवद्गीता वॉज स्पोकन बाय द लॉर्ड टू हिज फ्रेंड अँड डिवोटी अर्जुना डिवोट फ्रेंड आणि डिवोटी दोन्ही क्वालिफिकेशन भगवद्गीत मना कोरगा जेलेले ह्याची 9th चॅप्टर देव तशी सांगता आणि सुयवे म्हणता अर्जुनाक इथे म्हळ्यार डिवोटी जाव का खाली तरी कृष्णाला चॅलेंज कोरनो कसं म्हणे शिकून काढया म्हणून सांगून कृष्णा वयर जाळा तो देव खै सांगता पळया कसं म्हणून देवनी त्या मेंटॅलिटी देवनी आम्ही एक ना एक दीस देव जाता ती म्हळेल ते मनोभाव असून मायावादी साले मेंटॅलिटी दवरून शिकले री भगवद्गीत मना वचना ते देखून हांगा कंडिशन एक मना गेल्ले आमकां फर्स्ट सेंटेन्स सांगतो आणि भगवद्गीता कोण सांगेल म्हणून मना गेले दिस ग्रेट हिस्टोरिकल इव्हेंट occurred before the onset of Mahabharata war between the Kauravas and Pandavas on the battlefield of Kurukshetra. खै जल्लेली आहे भगवद्गीते कृष्णान सांगिल वय अर्जुनाक खै एक दिस गरले सांगिल वय नाही महाभारत युद्धा वेळारी कुरुक्षेत्रांतू ते एक संदर्भ जाता कसं म्हणल्यार अर्जुनाक भारी एक भक्त जलल तो मितन तगेलंतू अद्वेष्टा सर्वभूताना भक्तालंगेले क्वालिटीज 12 अध्यायांत सांगला अद्वेष्टा सर्वभूताना मैत्र करुणा एवच म्हणून अशी 32 क्वालिटीज सांगला थंय त्या पुरा क्वालिटीज अर्जुनालेंतच मैत्र करुणा दुसऱ्या वेर करुणे अद्वेष्टा सर्वभूताना ಕೊಂಚಿ ಭೂತರಾಶಿ ವೈರ್ತಕ ದ್ವೇಷನ ಅದ್ವೇಷ್ಟतो तशस्ताना तका यद्र रब्बिले एदूरचे पार्टी कोण धृतराष्ट्राले दुर्योधनाल जावना सपोर जाल्यारी थंय तो द्रोण तागेल टीचर जावन आशिल्लो द्रोण कर्ण मागीर कृपाचार्य भीष्म पितामह मेन जावन आशिल्ले हांकां सकड पळयता तो भीष्म पितामह कितली मोग केला म्हळ्यार अर्जुनाक हात दवरून चमकूचे शिकयलेले भीष्म पितामहान तांकां तशें आसतना तांगेल हे दुरपून आपणान कशी युद्ध करचे
म्हणून ताका संकोच येता हांव करना कृष्णा युद्ध म्हाका राज्य मेळ्ळें जाल्यार ओडणे हांव भिक्षे कोरून हांव बांदता म्हाका नाक्की युद्ध मिगेल हत्ता तुकून गांडीवनी सर्तस म्हूण सकड सुरवेर अध्यायान तू अर्जुनान सांगचे ते कृष्णाले अर्जुनाले बिबिल्डरमेंट व्यामोह पळोवन कृष्णान ताका भगवद्गीत सांगचे तू युद्ध कोरका इते कोरका कशी कोरका म्हूण सकड सांगून दिवचे ते इव्हेंटारी महाभारत युद्धा वेळारी कुरुक्षेत्रांतू शंख कृष्ण माताजी जॉईन जेवताय कीर्तन संघ्याची हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा ऐकत वय वय माताजी हरे कृष्णा ओके आता सेकंड Bhagavad Gita is a classic of timeless wisdom, the summum bonum of spiritual truth. Classic of timeless wisdom. Timeless wisdom म्हणल्यारी हाका एक आम्ही आयच्या दिसांतू हांगा भौतिक लोकांतू कशी म्हणल्यारी एक कसली पुणे आम्ही एक विषय सांगल्यारी ताका एक लिमिट आसा एक म्हणटाय मात्र मागीर ना ते खंयची इन्फॉर्मेशन काडयेन ती इवन सायंटिस्टान सूर केलेले सोदून काडलेले एक्झाम्पल एक ऍटम म्हणले क्या पुढे आम्ही शिकताना ऍटम आशिल्ले भितर स्मॉलेस्ट पार्टिकल म्हण आशिल्ले ऍटम जाल्या नंतर मागीर अपास ते कोणके अपास सोदून कळले मॉलिक्यूल म्हण आशिल्ले सान आसतना आमी मागीर ते ऍटम म्हण जाले मॉलिक्यूल न्हय खंय आशिल्ले भितर सान ताचे सान सोदून काडला ते ऍटम म्हणून ऍटम जाताची मागीर अपास प्रोटॉन की न्यूट्रॉन कसे की म्हण जाले विंगड तशी ते अपडेट जात असता इन्व्हेन्शन्स ते सब न्हय सुरवेरी अर्थ फ्लॅट म्हण आशिल्ले मागीर
अर्थ उरूटू म्हणजे तशी आमगेले मेटिरियल वर्ल्ड अंत कशी म्हळ्यार आमी कसलेय सोदून काडल्यार ते चेंज जात असता. हे तशें न्ही. हाजी नॉलेज भगवद्गीतेंत तुकून आमी शिकून घेवचे नॉलेजस पळय ते टाइमलेस विजडम, ते अपडेट जायना. काय 5000 वर्स फुडे दावान सांगील हे विशय तेची दावान 4 मिलियन वर्स फुडे विवस्वानाक सांगला. तेच देव 5000 वर्स फुडे सांगला. तेच नॉलेज आणि कलियुग जावन 4,32,000 वर्स नंतर तेची तेंतु चेंजेस म्हणना दावान ते सांगेल. आता चेंज करका काय चिके आता शिकयत तेना जातस्य ही ध्रुवम कंचे श्लोक काढेन तुम्ही भगवद्गीता. जातस्य ही ध्रुवम मृत्युर ध्रुवम जन्म मृतस्य च तस्माद परिहार्यते नित्यम नैवम शोचितुम अर्हसि. कौन जन्मायत की तनी मरका कौन मरत की तनी जन्म वापस येऊ का चीची. हे विषय कितले वर्स वचो लक्ष कटल्या वर्स वचो हे चेंज जायना. ताका म्हणचे टाइमलेस विजडम म्हणून सांगून. अनेक कसं म्हणल्यार तिन्नी पॉइंटांगा भगवद्गीता originally appears in the form of 700 Sanskrit verses. आणि तो भगवद्गीतेंतू कितले वर्सेस आसा 700 वर्सेस श्लोक. It is an episode of Mahabharata, a great historical epic in which it occupies chapters 25 through 42 in the Bhishma Parva. आता आपण सांगितलंय भीष्म पर्व म्हणून तंतू मस्त पर्व संती बघ महाभारतांतू तंतू भीष्म पर्वांतू 25 ಚಾಪ್ಟರ್ಸ್ ಆತುಕೊನು 42 ಚಾಪ್ಟರ್ಸ್ ತಯಾಶಿಲೆ ಭೀಷ್ಮ ಪರ್ವ ಬಿತ್ತೇರಿ ये ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಯತ್ತ ಶ್ಲೋಕಪುರ. The author of Mahabharata is the great sage Vyasadeva, the literary incarnation of God. ವ್ಯಾಸದೇವನ್ ಬರೆಯಲಿಲ್ಲ ಮಹಾಭಾರತ ವ್ಯಾಸದೇವನ್ ಬರೆಯಲ್ಲ. ವ್ಯಾಸದೇವು ಪರಾಶರ ಮುನಿಯನಿ ಸತ್ಯವತಿ ಹೀಗಲೆ सत्यवतीला पूत तो सुमार चिरंजीवी असंती तंतू एकलो व्यासदेव म्हणले आमगेले हे पंत व्यासदेवाले नाम वेदव्यास कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास म्हणून. इतक म्हळ्यार व्यासदेव एक पोस्ट ते पोस्ट ಅಂತೂ ಪ್ರತಿ एक पोस्ट वरुण जावो अग्नी जावो सूर्य जावो सगळे एक पोस्ट ते जागेरी कोण एलिजिबल जावन आसती थंय बेसतांती खंयची लिव्हिंग एंटिटी खंयची एक युगांतू व्यासदेव जावचे व्यास आसनार बेसोक एलिजिबल कोणी ना म्हण जाल्यार त्यांना कृष्णूची येवन व्यासदेव जाता. ते देखून ये युगांतू कृष्णू चाहिलो कृष्ण ते देखून कृष्ण द्वैपायन व्यास. व्यास म्हणीत नाव येईल तंका वेद ब्रह्माले कृष्णाले तोंडा तुका नायिले ते वेद जनाक कश म्हळ्यार एक जीवनाचे शैली कशी आम्ही आमगेले जीवन यांग चलोसू का म्हळ्यार कशी म्हणून आमकां शिकयता. ते धावा गोतस मुखार सुनो तितले ओड वेद प्रति एकल्याकय उडगास कोरून दवरूक कष्टस. ते देखून तो कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास कसं करता म्हळ्यार वेद चारी कोरवंट करता. चारी कोरून साम वेद यजुर्वेद ऋग्वेद आणि अथर्ववेद म्हणून कोरून चारी करता. मगिरी ते बरेल नंतर 108 उपनिषद बरयता 8 पुराण बरयता वेदांत सूत्र बरयता पुरा बरयता. कित्याक म्हळ्यार कलियुग जनाक
भारी कष्ट मुखार सुनो सगळे वेद मात्र वाजून तांच्या उडगास करून दवरू का पुढे श्रुती म्हणून एक वर्ड एक नाव असं वेदाक इथे म्हळ्यार पुढे कालान तू जण कितले इंटेलिजंट म्हणल्यार वेद पुरा एक पण ऐकल्यार पुर तांकां मागीर तांकां वचना विसरून वचना आयची काला शिवाय आमकां कल्चरान दे मागीर फुडल्या वार येचे दीस कसं खाण केलेलं सकाळी कसले उडगास ना एक सांजचे लगी 4 की 5 सामान सांगल्यार वेरे मीठ मिरसांग जीरे आनी कोथंबीर हाडी म्हळ्यार कसले वापस बरोवन दी विसरता म्हाका म्हणटात आनी त्या नमुने आमगेले डल्ल जाला इंटेलिजन्स कलियुगान तू हे देखून हे सगळं आमकां शास्त्रांत कसं सांगला त्या पूर भगवद्गीतान सांगला किम श्रेय शास्त्रसारश्च म्हणून एक मूल प्रश्न ते कसं नमने श्रेय मनुष्यांक म्रियमाणस्य यत्कार्यं कसं कुर्चंगा पुरुषस्येह यत्कार्यं म्रियमाणस्य मोर्चे मनुष्य अंग कसं कोरका प्रत्येकले मरण आसन्न म्रियमाणस्य अंग प्रत्येकले मरतालोची एकलो आजी एकलो पाई एकलो 20 वर्ष नंतर एकलो नेक्स्ट क्षण कोणाकय गोतना केद्न म्हणून आमगेले परीक्षा पेपर आमकां गोत्तस क्वेश्चन काय गोत्तस कसले कडे रिता गेले उडगास काडका प्रश्न कसं प्रश्न कसं म्हणल्यार परीक्षा केद्न म्हणून गोतना ते देखून हे सगळं आमकां कोण मना वता किम श्रेय कृष्ण भक्ती परम श्रेय अशिल्ले भितर श्रेय कृष्ण भक्ती शास्त्र सारश्च किम शास्त्र सारश्च पूर शास्त्राचे सार कसले शास्त्र सारश्च सैव ही शास्त्र सारे तेची कृष्ण भक्तीची शास्त्र सार पूर शास्त्र सार कसले कोणे निमगेल्यारी कृष्ण भक्ती ते पूर आमकां भगवद्गीते तुकून मेळटा हंगा महाभारत युद्ध खंय जाल्ले कुरुक्षेत्र जाल्ले ताजी येद्दे आमी महिमे मना करून घेवया कुरुक्षेत्र म्हणल्यार तपोभूमी कितली की राय्यान पुरा पुढे काला तुकून ते तप दिव्य जावन आशिल्ली याग यज्ञ पुरा केलेलो कुरु महाराजान कौरवांगेले मालगड त्यांनी कुरु महाराजान ते एक पंता यज्ञ करूक भायर सरताना ते न्याल पुरा हे कोरका कोसका न्हय ते भांगराचे नेगिलो म्हणटा न्हय प्लाव तंतू कोसताना इंद्र लेखता अಯ್ಯಯ್ಯೋ आवडे यज्ञ जाता बहुशा कितले यज्ञ करता असन त्यांगा बहुशा मेगेले इंद्र पदवी बत्ता म्हूण सांगून इंद्र ताका येवन दर्शन दिता दर्शन सांगता तू याग यज्ञ राबो का म्हणून सांगता ताजे बदला हांव तुका कसं जाय जाल्यार वर दिता म्हणटाना तो कुरु महाराज सांगता हे भुंय तू कोण तगेल कडेरची श्वास काढता की त्यांनी स्वर्ग पावका म्हणून सांगता तशी ते इंद्र ते वर दिता तसे आजिकय आम्ही कुरुक्षेत्रांत वताना ते आम्ही एक एक गांवां वताना ते गांवां बोर्ड पळय बंटवाळ बीसी रोड मागीर पुंजलकट्टे म्हणून सगळेशी आमकां बोर्ड मेळटा तशीची कुरुक्षेत्रा वताना ते भायर एक बोर्ड आसा द सेक्रेड प्लेस वेर कसले वन ब्रीथ्स इज लास्ट एटेन्स हेवन म्हणून आसता भायर व्हड बोर्ड रोडार कोण हांगा कडेरी श्वास काडटा की तांकां खंडीत स्वर्ग म्हणून तशें आजी काही बरोवन आसता ते सुमार भारी छंद असते पळोवचे ज्योतिसर म्हणून आसा खंय ते कसं ते बॅनियन ट्री म्हणटा न्हय आलद मर ते आसा ताजे मुळान तूं कृष्णान हे कसले भगवद्गीत सांगेले अर्जुनाक आजी काही आसा 5000 वर्स जाल्ले ते कृष्णान ते मुळार राबेल देखून ते मात्र नाश जायनी विटनेस ऑफ भगवद्गीता म्हणून ते तोगस ताका आमी कितले सुतने काडयत मागीर भीष्म कुंड म्हणून आसा खंय भीष्मान
कडेर येता शरशय्या वयर न्हिदोन कृष्णाल दर्शन पाविलो तशी ते तितले म्हणे तपोभूमी ते देखून ಧೃತರಾಷ್ಟ್ರ ಬಿಲ್ಲलो ಆಮೆ ಆ ಸುರ್ವೇರ್ ಸಂಗೆಲಸ್ ಪಳ ಸುರ್ವೇರಿ ಶ್ಲೋಕ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಅಂತು ಮಾಮಕ ಪಾಂಡವಾಶ್ಚೈವ किम कुर्वत संजय ಧೃತರಾಷ್ಟ್ರನ್ कसं निमगोचे मिगील चेरडुवान आणि पांडवान चेरडुवान युद्ध करू इच्छी कोरनो ते मेळनो कसं केले म्हणून संजयाला निमगयतस युद्ध करू इच्छी कोरनो युद्ध करूक इच्छे असून ते सर्वला अंतर मागीर त्यांनी कसं करचे सर्वला जणान युद्ध न करचे आपण सगळ्याचे स्वे किंवा करू आता संजय म्हणून निमगोचक ते इतक म्हणून आम्ही मना करून घेऊ का इतक म्हणाली अशी आम्ही स्क्रुटिनायझिंगली शिक्का म्हणून प्रभुपादान सुरवेरची कंडिशन घालली वे ते अशी शिक्का आम्ही इथे तसे सांगले कोणी निमगयताला वे किंवा करू आता संजय म्हणून ते सर्वला युद्ध करू असे सोन अप असं तशे म्हळ्यार धृतराष्ट्र ते भित्ता तितलोड तपोभूमी कुरुक्षेत्र म्हळ्यार ते भूमी तितली याग यज्ञ तप सपर जाल्लेले ते क्षेत्रांतू कशी म्हळ्यार मस्त एका इम्पॅक्ट असता ते असे जण ते रिगेल ಕೂಡ್ಲೆ आमकां ಕೆಲವು पडन पळय आमी वृंदावनाचे आमकां एक वायब्रेशन विंगड ते जना पळयलेले ಕೂಡ್ಲೆ आमगेले एका शांत जावन आमकां जप कोरया म्हण दिसता दुसरे पळयता जप कोरया म्हण दिसता नुतो बसील ಕೂಡ್ಲೆ विंगड गांवान जाल्यार भोंवचे आमी सिंगापुरा सगळे आमकां भोंवचे आमी तेचे वृंदावनान दुसरं आता जपमाल पळयल ಕೂಡ್ಲೆ जप कोरया म्हण दिसता राधे राधे म्हणतात त्या कडेकडे राधे राधे सांगून वता तशी ते जे तपोभूमीचे इम्पॅक्ट ते अशेल जणाक ते तांगेले इमोशन्स असनवे मानसिक जावन कशेल विकारा वैरी आपापीची एक वैराग्य आणि डिटर्मिनेशन दृढते हे आडयता ते भूंचे प्रभावांतू ते आपापी येता ते देखून धृतराष्ट्र बित्ता खंय जेवो ताका युद्ध करचे आश आसा खंय जेवो मिगेल पुत्तान हे कुरुक्षेत्र भूमीचे प्रभावांतू खंय जेवो युद्ध नाक म्हण दवरले रे नाका अर्जुना तू एक काम करी तुगेल वांट तू काडी की तुझ्या जाल्यार 5 ग्राम जाल्यार 5 ग्राम तो निमगेला चढ काडी म्हण सांगताल की म्हणून धृतराष्ट्रा भय्य खंय जेव तागेल पुत्तान मन चेंज केले की चेंज करत की म्हळ्यार भय्यान तू धृतराष्ट्रान तशें निमगोचे किंवा करू आता संजया म्हणून तितली नमुने पवित्र कुरुक्षेत्र भूमी तपोभूमी ते आम्ही आजी मना करून घेवका अन्य कसं म्हळ्यार Bhagavad Gita is the essence of all Vedic knowledge. Essence काही पूरा वैदिक नॉलेजाचे essence and is one of the most important Upanishads in Vedic literature. उपनिषद ते गीतोपनिषद म्हणून विंगडेक नाव आसा भगवद्गीतेक गीतोपनिषद कित्याक म्हळ्यार गीता महात्म्यांतू सांगला सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपाल नंदना पार्थो वत्स सुधीर भोक्ता दुग्धम गीतामृतम मात सर्वोपनिषदो गावो हंग कसं सांगता म्हळ्यार पुरा उपनिषद ಒಟ್ಟು कोरनो आम्ही एक गाय म्हणले क्या सर्व उपनिषदो गावो दोगदा गोपाल नंदना ते पूर उपनिषदाक गाय जावन आशिल्ले ते उपनिषदाक दोगदा दार काडतस ते कोण गोपाल नंदना आमगेल कृष्ण दार काडतस दोगदा गोपाल नंदना पार्थो वत्स सुधीर भोक्ता पार्थ वत्स एक गाय एक दार काडका जाल्यार सुरवेरी ते ओंटी येतकून दूद येवका जाल्यार ते ओंटीक सुरवेरी वस्त्रान तोंड मारका ते वस्त्रान तोंड मारच्याक हंगा एक गायले
पुराय उपनिषद म्हणून जावन आशिल्ले ते गायेले वणटेक कृष्णान दार काडका जाल्यार वासरू जावका नवे ते वासरू कोण म्हळ्यार अर्जुनान प्रश्न निमगेले देखून आमका आज भगवद्गीता अर्जुनान ते व्यामोह पडलेले देखून आमका आयची भगवद्गीता मेळता व्यामोहार पोण ताणे म्हाका युद्ध करू जायना कृष्णा सांगून दी म्हाका ते तशी मला कसले अशी मला कसले प्रति चॅप्टर स्टार्टिंगान तो क्वेश्चन ताका उत्तर जावन कृष्णाला आन्सर तशी ताणे प्रश्न केलेले देखून कशी वासरू वंटे तोंड मारनो दूध भायर हाडतकी तशीच कृष्णाक गीत कृष्णा तोंडातून गीत भायर हाडलेले अर्जुनान ते भोगता कोण पित्ता सुधीर म्हळ्यार लायक इंटेलिजन्स असेल धी म्हळ्यार इंटेलिजन्स प्युरिफायड इंटेलिजन्स साधारण जन म्हण वचना भगवद्गीते प्युरिफायड इंटेलिजन्स जावका आमका एकच एम कृष्णा सर्विस मात्र विंगड कसले नाका विंगड कसले मोबाईल नाका कसले नाका तुगेले सेवे म्हणल्यार पुरो ते मना करून दी पुराण मने काम क्रोध मोह मद मात्सर्य सकड आमगेल मना तुकून गेली वे तेन मात्र आमका ते गीत मनावचे सुधीर भोगता सुधीर भोगता गीतामृतम महत् हे गीत म्हळ्यार अमृत कृष्णान दार काडचे पूर सर्व उपनिषदाचे दार कसले हे गीतामृत ते मना करूंक तुका तशी आजी आमगेले हे इंट्रोडक्शन 4 पॉइंट्स त्यांनी दिला आणि मुखार सोनो ताजे पर्पस कसले मागीर कशी मना करून घेवका ते सकड विंगड जण काडता ती इथे का भगवद्गीते आम्ही मना करून घेवका देव म्हळ्यार आसवे कशी हे सकड सुमार नमने क्वेश्चन्स पुरा आमका मुखार सोनो अनेक वार तुकून लेक्चरान तू व्हॉट इज इट्स पर्पस ते सकड मना करून घेवया आमगेल्या सत्संगा तुकून आमगेल्या महाप्रभून सांगिल पृथ्वी ते आचे ज्योते नगर आदि ग्राम सर्वत्र प्रचार होबे मोरा ना म्हूण सांगिल तशीची आमगेल भागवत पुराण कोंकणी मुखांतर हे दवाले नाव प्रचार जातस भारी खुशी विषय इतक म्हळ्यार हे भगवान भक्तांगेलेची तोंडा तुका ऐकूका 11 अध्यायांतू देव विश्वरूप दाखयता विश्वरूप दाखयल्या नंतर अर्जुन भित्ताना उपास म्हाका चुकले कळता तो बिल्ला म्हूण सांगून कडकडतस ताका देव 4 हाता रूप चतुर्भुज रूप जाता चतुर्भुज रूप जाले कुडले देवूची अर्जुनाक 2 हाता रूप दाखयता 2 हाता रूप दाखोवन सांगता सुदूरदर्शमिदं रूपं दृष्टवानसि यन्मम देवा अप्यस्य रूपस्य नित्यं दर्शनकांक्षिणा अर्जुना ये रूपस नमगेले सुदूरदर्शमिदं रूपं हे रूप भाಳ दुर्लभ जावन मेळची पळोवचेक सुदूरदर्श इदं रूपं दृष्टवानसि यन्मम हे मिगल रूप नित्यं दर्शनकांक्षिणा नित्य देवाप्यस्य रूपस्य देवती ताई स्वर्गाचे गंधर्व तन्नी हन्नी किन्नर पूरा तन्नी नित्य कांक्षी करता ये पळोवचेक ये रूप मेगेले म्हूण सांगून देव अर्जुनाक तागेले 2 हँडेड फॉर्म 2 हाताचे रूप दाखयता तेन्ना एक प्रश्न पुरो आमकां इतली काळ कृष्ण तांगेल मध्येन तूं आशिल्लो धृतराष्ट्रा मध्ये आशिल्लो दुर्योधनाले दुशासनाले कुंतीले प्रति एकलेले मध्ये आशिल्लो मागीर देव सांगता सुदूरदर्शन इदं रूप म्हूण सांगता इतक म्हळ्यार देव सांगता 4 अध्यायांचे तात्विक जावन म्हाका जन्म कर्माचे मे दिव्यम मेगेली यो मां वेती तत्वतः तात्विक जावन कोण आमकां मनाव करून घेता की तांकां मात्र एन्जॉय करूं जावचे डेली आमी कृष्णा पळोवचे पुरोन ती जाल्यार तात्विक जावन ते तात्विक जावन आमी मना करून घेवका जाल्यार विथ द हेल्प ऑफ ए डिवोटी प्रभुपादान सांगिल्ले बरी हे भागवत पुराण कोंकणी मुखांतर ऐकूका इत म्हळ्यार प्रति एकल्यांक वैष्णव प्रति एकल्यांक डिवोटी कृष्णाले तांगेल मुखान तुम्हाला ऐकल्यार
खंडित जावन आमकां तात्विक जावन कृष्ण कोण तात्विक जावन कृष्णा ते चंदाई कृष्णा कशी आमी प्रीती करचे कृष्णा कशी खुशी करचे पुरे आमकां हे भागवत पुराण कोंकणीचे मुखांतर आमी भगवद्गीत मना करून घेतली म्हणजे जाल्यार तितलो आमकां लाभ मेळटा कित्याक म्हळ्यार आमी उदाहरणाक राष्ट्रपती भवन पळयता ती राष्ट्रपती भवन पळयताना पळय राष्ट्रपती भवन म्हणून सांगता ती त्याने ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ मनीस कसं लेखता हे कसं आहे बिल्डिंग आमगेल फॉरिन अದೇ बोलल्या सिंगापूर आणि मलेशियन कितलो ದೊಡ್ಡ बिल्डिंग 56 56 42 22 माळी येता बिल्डिंग पळयला ह्या कसं हे व्यान दाखयलेले डेल्ली बोंडोची म्हणून सांगून म्हूण एक मनीस लेखता जाल्यार आमगेल भारताचे मुख्य जावन आशिल्ले निर्णय पुरा ते मिनिस्टर्स मीटिंग असेंब्ली पुरो थंय जावचे प्रधान जावन आशिल्ले निर्णय पुरो थंय जावचे भारताचे म्हणून आमी सुरवेरी मना करून घेतले रे ते शिवाय ताची इम्पॉर्टन्स कळता ते कितले सान बिल्डिंग जावो मल्टी स्टोरीड नाही जाल्यार व्हड न्ही ताजे एक प्रमुख प्रामुख्य आमकां कळटा ते राष्ट्रपती भवन म्हळ्यार हे वे हुडगास करून दवरका 4 जाणांना सांगका हांव पळयला डेल्ली वचून राष्ट्रपती भवन म्हणून तशी शिला प्रभुपादाने एक पण सांगेल असं जस्ट बाय स्टेपिंग इन टू वृंदावन डू नॉट थिंक दॅट यू हॅव सीन वृंदावन खाली वृंदावनांतू वच्चे ते गोलगप्पे खावचे पाणीपुरी खावचे हे नाही वृंदावन पळोवचे तात्विक जावन आमी मना करून घेवका वृंदावनाचे तशीच ही भगवद्गीते आमी भक्तांगेल तोंडा तुकून आयकून तात्विक जावन मना करून घेतल्यार समस्त समस्त वैकुंठ गुणार्णव श्री वृंदावन तशीच त्या हृदयांतू भगवद्गीते आमी उद्भव करून या भागवत पुराण कोंकणी तुगून ऐकून भक्तांगेल तोंडा तुकून कसले पर्सनल मोटिवेशन्स नातील सांगताले ऐकताले तशें केले म्हणजे आमगेल जीवनात शैलीच आमगेल विंगड जावन आमी वी विल बी अ लिव्हिंग भगवद्गीता तशी जावका तशी जावो म्हणून हांव मागून घेवन आज हांव सांगिले कसले एक उत्तर कोणाकय खुशी जाला म्हण जाल्यार ते मेगेले पूर्वाचार्य गुरु महाराजाले आशीर्वाद म्हणले कोण घेतस अन्यथा अपराध सहस्राणि क्रियन्ते हर्निशं मया तानि सर्वाणि मे देव क्षमस्व पुरुषोत्तम हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम